नमस्कार. प्राईम टीव्हीच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक हिना गोलतकराचो मायेमोगाचो येवकार. सुरवेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. महार पूल विपदेचे फाटभुयेंत गोंयातले पूल सुरक्षित आसात अशें मंत्र्यांनी सांगिल्लें आसतनाय रायबंदरचो पाट पूल आनी हेर कांय पुलांची स्थिती भिरांतेची. विपदा घडले उपरांतूच सरकाराक जाग येतली काय कितें असो प्रश्न पडटा. वास्को राष्ट्रीय महामार्ग 17B आडायिल्ले खातीर वेस्टर्न इंडिया शिपयार्डाच्या कामगारांक शेनवारा सकाळी अटक केली. ही आपणाली जापसालदारकी न्हय अशें थळावे आमदार मिलिंद नायक हांचे म्हणणें. म्हाल आनी सेवा कर वा गुड्स अँड सर्विसीस टॅक्स बिलाक मान्यताय दिवपी गोंय हें पयलें राज्य जावं येता. ते खातीर गरज पडल्यार अधिवेशनाचो काळ वाडयतले अशें मुख्यमंत्र्यांचें म्हणणें. आतां खबरो विस्तारान. जेन्ना कसली विपदा वा भिरांतायेची घडणूक घडटा तेन्नाच प्रशासकाक जाग येता अशें दिसता. हालींच महाराष्ट्राच्या पोलाडपूर महाड मदल्या वाठारांत आशिल्लो 100 वर्सां आदलो पूल अचकीत कोसळिल्ल्यान 22 लोकांचो जीव गेलो. हाचेर गोंयच्या भौशीक मंत्र्यान गोंयचे सगळे पूल आनी साखो सुरक्षीत आसात आनी ताची वेळार दर 6 महिन्यांनी तपासणी जाता अशें म्हणिल्लें. प्रायम टीव्हीन पणजेच्या पुलांची आनी साकवांची नियाळणी केली आनी सध्याच्या परिस्थितीचेर उजवाड घालपाचो यत्न केला. हातूंत पणजे शारा कडेन नेतृज्ञ आनी उदंतेवटेन म्हत्वाच्यो जोडण्यो आशिल्ल्या पणजे रायबंदर पाटो पूल तशेंच सांताक्रूज साखो हांचो सारको सांबाळ जावंक नाशिल्ल्यान ते आतां मोडपाच्या स्थितीन आसात अशें उक्ताडार आयलां. जेन्ना पाटो पुलाची नियाळणी केली तेन्ना ताका वेरो आयल्यात अशें दिसलें. हातूंत जाता तितले बेगीन लक्ष घालपाची गरज आसा अशें नदरेन आयलें. तशेंच तांच्या मुळावणा वांगडाच तांचे 40 खांबे मोडकळेक आयल्यात म्हणपाचें स्पश्टपणान दिसलें. 350 वर्सां आदलो हो पूल केन्ना पडत आनी कितल्या लोकांचो जीव वचत सांगूं येना. हाका पर्यायी पूल नाशिल्ल्यान तो कोसळ्ळो जाल्यार लोकांची भोवच गैरसोय जातली अशें दिसता. In the recent comments made by the PWD minister in the Goa assembly that all bridges are safe, we decided to get down to the ground and find out the real situation. And the moment we came up to this stretch, we found clear distress marks on the road. The marks, cracks on the road, which indicate that there's something wrong going down below. हांगाच्या मांशातली दलदलीतली झाडां मेळत तशी वाढून त्यांची पाळा पाटो पुलाच्या मुळावळांत घुसल्यात. पाटो पुलाच्या दक्षिणेच्या भागान तो कोसळचो न्हय म्हणून तात्पुरते खांब उभारल्यात. पणजे शाराकडे एकूच जोडणी आशिल्लो रायबंशान ह्या बांदावेल्यान दर दिसाक शेकड्यांनी वाहनां येरादारी करतात. महाराष्ट्राच्या महाड शहरांत जाल्ली घडणूक गोंयांत जावपाची वाट प्रशासन आनी भौशीक बांदकाम मंत्री पळयतात काय कितें असो प्रश्न लोकांक पडला आसतलो. रूट्स ऑफ ट्रीज ऑफ मँग्रोव्स आर इमर्जिंग आउट ऑफ द रोड. It could be possible that the lower portion, because it's not accessible, it could be possible that the lower portion or the lower barricade or the reinforcement is giving way, and that's the reason why there is a bulge on the road. Prima khatir Arturo D'Souza wangda video patrakar Mahesh Vaingankar Panji. विधानसभेची वेंचणूक लागी पावल्या असताना गोंयच्या मतदारांचो सर्वसामान्य मूड भाजपा सरकाराचे उत्फरके वाढोवपा सारको ना. लोक सरकाराचेर तितलेशे खोशी नात. तरणाट्यांक रोजगार कसो मेळटलो हाचो हुस्को आसा. आयचे तरणे पिळगेक सरकारी नोकरी जाय अशें न्हय जाल्यार ते स्वताच कितें आव्हानात्मक करपाचे सोदीक आसतात अशें कौटिल्य वॉटर इंटेलिजन्सान केल्ल्या एका सर्वेक्षणांत सामान्यतायेन दिसता. ह्या सर्वेक्षणाचो अंतीम निकाल जाहीर करचे पयली घेतिल्ले एके पत्रकार परिषदेन हे संस्थेचे एक मुखेल अधिकारी संकल्प चांदेलकार हांणी ही म्हायती दिली. सर्वेक्षणाचे कार्यपद्दती विशीं सांगून तातूंत 80,000 मतदारांचो इंटरव्यू घेतला असो दावो तांणी केलो. 15 एप्रील आनी 15 जुलय मदीं केल्ल्या ह्या सर्वेक्षणांत 40 मतदारसंघांत 1640 मतदान केंद्रां आनी 189 पंचायतींनी इंटरव्यू घेतले अशें चांदेलकार हांणी सांगलें. हे खातीर एक संरचीत यच्छदीक नमुनो वा स्ट्रक्चर्ड रँडम सँपल ही पद्दत वापरिल्ली आनी ते खातीर 1 जानेवारी 2016 मेरेनची मतदार वळेरी वापरिल्ली. 32 लोकांनी 120 दीस काम केले आनी दर मतदारसंघांतल्या
500 लोकांक मेळ्ळे अशी म्हायती चांदेलकर हांणी दिली. हातून 10% चुकीची तरतूद दवरल्या अशें तांणी सांगलें. द पीपल इज पीपल वॉन्ट चेंज इन गव्हर्नमेंट. पीपल आर लुकिंग एट न्यू पर्स्पेक्टिव, न्यू लिडर्स, यंग लिडर्स बेसिकली. That is how the people are taking it forward. People are looking at new ways of how a leader thinks. They want new things, new perspectives, new areas wherein the leader can work for them, make them happy and make them grow. That is what the people are looking at. Technologies, perspectives are changing. So they want all these things in a beautiful format correlated to the schemes which government gives. The expectations have grown. Expectation, yeah. They want to be independent. They don't want to work. They want to work on their own. They want all the facilities which the government gives. I understand everything cannot be given by the government, but at the same time, they want the facilities to be provided. Since we are covering all polling station, it covers 40 constituencies, 189 panchayats and 14 municipalities. So there is a clear cut perspective from the urban and rural divide, how the things are working out, what exactly the voter thinks, what exactly the young Govan wants, what exactly the middle level people are thinking, how they want Goa to be in the Easter years, how they want Goa to be in the future. या सर्वेक्षणा फाटले अर्थकारण विचारले त्यांना हो सर्वे त्यांच्या कंपनीन केला आणि त्याच्या खातीर खंयच्याच राजकीय पक्षाकडल्यान निधी घेऊंक ना असे संकल्प चांदेलकर हांणी सांगले. असे तरेचो सर्वे करूं येता हे दाखोवन तांचो हो उपक्रमाचे हे मार्केटिंग करूंक सोदतात. फुडारांत जर खंयचोय पक्ष तांच्या लागीं आयलो जाल्यार ते असो सर्वे हातांत घेतले असे चांदेलकर हांणी सांगले. ह्या सर्वेक्षणाक 50 लाख रुपया खर्च आयलो आणि तो कौटिल्य तीर्थ डेटा एनलायटिक्सान सोसलो. ते खातीर तंत्रीक मजत आपापल्या क्षेत्रांत विशेषज्ञ आशिल्ल्या तांच्या इश्टांनी दिली आणि ते खातीर एक खाशेले सॉफ्टवेअर वापरले. या सर्वेक्षणाचे निकाल 13 ऑगस्टाक जाहीर करतले आणि तातून मुख्यमंत्री उमेदवारांविशींचो निवडीचो आसपाव असतलो असे संकल्प चांदेलकर हांणी सांगले. What we are doing is, as a company chief influencing officer, I have taken this trying to take this ship forward from various perspective. Market intelligence is only one of the factor where we have factored into one of the, we want to take the this type of surveys to other parts of the nation, wherein we can do some justice to the people, wherein they can, this survey is done basically to disseminate this knowledge to the people so that they can vote properly, vote responsibly. Fudari Lakshan survey, mhalyar lokank tancha fudarya va amdaramadi kasle gun apekshit asat, he vishicha sarvekshanacho nikal septemberan jahir kartale ase Chandelkar hani sangle. It's just a platform which we have used or which we are on the eve of elections coming up, we are launching our company. It is not the perspective that we want to amass anybody or give anybody a go ahead or this thing. It is just a survey. People should understand that we have created this survey for the as our product. It is a product basically. So I want to take it as a product ahead. We are launching many other surveys. We are launching also Goa Business Index, which will come in the due course of time. We are working on it. The whole team is working on it because. प्राइमा खातीर व्हिडिओ पत्रकार महेश वांगणकार पणजी. वास्कोच्या सडा जंक्शनाकडलो महामार्ग 17B आडायल्ले खातीर वेस्टर्न इंडिया शिपयार्डाच्या कामगारांक शेनवारा सकाळी अटक केली. कामगारांनी रस्तो आडायल्ल्यान येरादारीक आडखळ झाली. ह्या आंदोलनात थळावे लोक, नगरसेवक आणि काँग्रेस फुडारी सामील झाल्ल्यान परिस्थिती हाताभायर गेली. फाटले 8 महिने तांचे आंदोलन चालू असा. उपजिल्होधिकाऱ्यांनी थळावे आमदार मिलिंद नायक हांचे लागीं संपर्क केलो तेन्ना तांणी ही आपणाली जापसालदारकी न्हय अशें सांगलें. फाटले कांय म्हयन्यांचें वेतन मेळूंक नाशिल्ल्यान ह्या कामगारांचें आंदोलन चलता. तांच्या आनी कंपनीच्या वेवस्थापना मदीं आशिल्ल्या वादान सरकाराक ओडला. शिपयार्डाच्या उपोशणाक बशिल्ल्या 2 कर्मचाऱ्यांक तेंको दिवपा खातीर हे संघटनेच्या हेर कर्मचाऱ्यांनी तशेंच नगरसेवकांनी आनी थळाव्यांनी सडा जंक्शना कडेन शेनवाराक रस्तो आडयलो. नहीं चलेगी दादागिरी, नहीं चलेगी भेद, नहीं चाहिए चालू करा रे, चालू करा वेस्टर्न इंडिया, चालू करा.
आपले ऑफर एकमेकांक दिल्ली आहे असे हांव असलेलो त्या मिटिंगाचेर जेव्हा सीएम असलेलो त्यांना आता त्यांच्यानी आयज हंगासर एजिटेशन केला बंद केला सडा याच्या बद्दल म्हाका दिसता माझ्या कडे तरी काय उलोवपाक ना कारण आम्ही जेव्हा त्यांच्या खातीर हे मुवमेंट करून ट्राय करता तेव्हा त्यांच्यानी असले करताना एक दोन फावटी विचार करपाची गरज आहे. शेवटी माझ्या लेवला काय ना ते आज आतापर्यंत हांव कोणाकच फोन करून काय सांगू ना फक्त डेप्युटी कलेक्टरा बीन म्हाका फोन येयलो असे असे झाला तर हांवें म्हटलें तें तुमचें काम आनी पुलिसाचें काम नॅशनल हायवे ब्लॉक केलो जाल्यार हें बरोबर जायना अशें म्हाका दिसता. हो नॅशनल हायवे ह्या नॅशनल हायवेचेर तुमी बसल्या आतां तुमचे कितें डिमांड्स आसा तुमचें एज्युटेशन कितें आसा करेक्ट आसा गव्हर्मेंटाक तुमच्या बद्दल सहानुभूती आसा तुमचो लिडर आसा तो ताज्या वतीन तो ट्राय करता गव्हर्मेंट आपल्या वतीन ट्राय करता पूण असो नॅशनल हायवे ब्लॉक करून बसूंक शकना. आतां तुमकां जर तर तुमचें एक डेलिगेशन करून जर तर तुमी म्हजे बरोबर येता जाल्यार तुमकां खंय व्हरपाक जाय कित्याक फाटल्या दिसांनी हांव तुमचें एक डेलिगेशन घेवन सीएमा कडेन सुद्दां गेल्लो तुमचें डेलिगेशन घेवन जर तुमी येता तुमकां खंय व्हरपाक जाय थंय हांव व्हरतां तुमच्या डिमांडा प्रमाणे. अलेक्स पाशेको आनी विष्णू नायक हे फाटले 13 दीस उपोशणाक बशिल्ल्यान तांची भलायकी भवस इबाडिल्ल्यान तांकां हॉस्पिटलांत घाल्यात. वेस्टर्न इंडिया शिपयार्ड लिमिटेड संघटनेच्या 350 कर्मचाऱ्यांच्या वतीन ते उपोशणाक बसल्यात. तांचे कितें बरें वायट जाल्यार हाका सरकार जापसालदार आसतले अशें नगरसेवक निलेश नार्वेकार हांणी सांगले. जाल्यार अटकेक आमी भियेनात अशें कामगार फुडारी अजित सिंग राणे हांणी सांगले. एक्शन घेवपाची गरज ना आमीच स्विकारता एक्शन जे आसा आमकां अरेस्ट करता आमी अरेस्टाक भियेना आमी सगळे जाण जे आसा पळय ते आमी गाडयेन जरी बसले पोलीस स्टेशनार गेल्या नंतर इट इज अगेन डिफिकल्ट पोलिसांचेच लक्षण येतले हांगा आसलेले बरे आसले सांज जाल्या नंतर तुमी तरी घरा कडेन वतले आसले एकदा थंय अरेस्ट झाल्या नंतर ते इट बिकम्स व्हेरी डिफिकल्ट. अरे आमचो एक फ्रेंड फाल्यां मोरोंक पावला हे 350 लोकांची फॅमिली सुद्दां तेजो खुनी म्हणून तेंकां फाल्यां मोरसर ते उरतले जर तेंकां कितें जालें जाल्यार हे जावंक जायना सरकारचे दोळे उगडूंक जाय तेका लागून आयज आमी रस्त्यार येयल्या. आयज 8 म्हयने जाले वेस्टर्न डे बंद आसा तेंकां पगार ना आनी आमचे दोन भाव आयज आझाद मैदानाचेर पडटा उपाशी आसले जे बॅड कंडिशन आसा आयज गव्हर्मेंट तेंच्या कडेन कांयच लक्ष दिलेलें नासा जो आयज अलेक पाशल लोक आसा तेणी गव्हर्मेंटा खातीर जायते कितें खटपट केलेली आसा जायते तेका फाटींबा दिलो आसा पूण आयज तेजे गव्हर्मेंट दुर्लक्ष केलेलें आसा आनी हे 8 म्हयने लोकांचे परिस्थिती बॅड जाल्लेली आसा तेका जेवपाक खावपाक भुरग्यांक स्कुलाक सुद्दां कितें ना तेन्ना गव्हर्मेंटाचेर लक्ष दिवं गव्हर्मेंटाचेर दुर्लक्ष करता तें कितें करपाचें आमी. हेंचे फाटींबा दिवपाक कारण म्हटल्यार आज आमचे अलेक्स बाब आनी विष्णू नायक आयचो 13 दीस जाले काँग्रेस सगळे बसले आसा आनी काल तेमी दोगांक एडमीट केल्लो आसा काल दोगांक एडमीट केल्लो आसा आज हे गव्हर्मेंटाक खंय तरी लक्ष येवपा आसलेले गव्हर्मेंटाक कांयच पडलेलो ना आज हे इतके लोक रस्त्यार येवपाचे कारण फक्त एकूच हेमकां हें दिवपाकूच जाय हेमचें काम मेळपाकूच जाय हेमकां गव्हर्मेंटाक काय पडलेलो ना आनी आमचो आमदार न्हिदलो आसा घरा तेणी लक्ष घालपा आसलेले. प्रायमा खातीर व्हिडिओ पत्रकार किरण बोरकार वास्को. गोंय कुळमुणकार संघर्श समितीन कुळमुणकार दुरुस्ती कायद्यातले कलम 4 ब काडून उडोवपाची मागणी केल्या. ह्या कलमा प्रमाण कुळमुणकराच्यो केशी मामलेदारा बदला दिवाणी न्यायालयात सिव्हील कोर्टान दाखल करपाची तरतूद केल्या आनी ताका संघटनेचो विरोध आसा. न्यायालयांचे काम कशें आसता हे कुळमुणकाराक खबर नासता देखून तांकां त्रास जातले अशें संघटनेचे म्हणणे आसा. देखून सध्या चलतल्या विधानसभेच्या अधिवेशनात ह्या कायद्यान दुरुस्ती करून हे बेकायदेशीर कलम काढून उडोवचे असे समितीन म्हणा. समितीन आपणाले करात वा मरात वा जेल भरात आंदोलन सरकारान तांच्यो मागण्यो मान्य करी मेरेन चालूच दवरतले असे म्हणा. कुळमुणकार संघर्श समितीचे समन्वयक दिपेश नायक हांणी विधानसभेतल्या बहुजन समाजातल्या आमदारांचेर ते ओगी बसल्यात हे खातीर टीका केली. सरकारान कुळांचे सर्वेक्षण करचे आनी ताका सनदी दिवच्यो अशी मागणी केल्या. कायद्यातले हे दुरुस्तीक लागून कुळमुणकारान त्रास सोसचे पडल्यात अशें दिपेश नायक हांणी म्हळें. पेडणे तालुक्यान कुळमुणकाराल्यो 50 केशी भायर उडयल्यात आनी ताका लागून भाटकारांचे फावलां अशें तांणी म्हळें. कलम 46 ब हे कुळ कायदो 1964 58 परिशिश्टाचें उल्लंघन करता. ह्या परिशिश्टा प्रमाण कुळमुणकारांचो खंयचोच प्रश्न न्यायालयाच्या कार्यक्षेत येना. पण सेक्शन 58 सांगला की बाबा खंयच्यो केसी कुळाच्यो ज्यो आसात त्यो चडान चड मामलेदारा फुडल्यान समज म्हूण तो मामलेदारा कडेन ती सॉल्व करपाक जायना जाल्यार ट्रिब्युनला कडेन आनी ट्रिब्युनला कडेन जायना जाल्यार मागीर त्यो कलेक्टरा कडेन वचपाच्यो आनी थंय ते निकाल लावपाचो. पण सरकारान जें पळय केलां कोर्टाक व्हरपाचें
कित्याक कोर्टांत कशें व्हरप हें लोकांक कशें मांडप आमच्या कुळांक समजना. म्हणून हो टोटल कायदो 46B जो पळय आसा तो तांणी फाटीन घेवपाक जाय. मनोहर पर्रिकर हांच्या काळांत सरकारान कूळ मुणकार कायद्यांत दुरुस्ती केल्ली आनी कलम 4A कंत्राटी शेतकाम, कलम 46B केशी मामलेदारा कडल्यान न्यायालयांत व्हरप, कलम 60K सनसेट कलम हांचो आस्पाव केल्लो. ही कलमां कायद्याचें उल्लंघन करतात. पूण कूळ मुणकारांनी केल्ल्या निषेधाक लागून सरकारान 4A आनी 60K कलमां फाटी घेतिल्ली अशें दिपेश नायक हांणी सांगले. कुळाचे जो पळय अन्याय जाला ताजे सगळ्यांनी विचार करचो. विधानसभा चालू आसा, ताजे सत्ताधारी तशेंच विरोधी पक्ष अपक्ष हे लोकांनी चर्चा करची. आनी बहुजन समाज, कष्टकरी समाज तसेच गरीब समाज जो आसा कूळ मुणकाराचो समाज ताका न्याय मेळोवन दिवचो. आमकां मालकी हक्क मेळपाकच जाय खंयच्या परिस्थितींत. कित्याक कूळ कायद्या प्रमाणे कसेल त्याची जमीन म्हणल्या जो कसयता तोच तो मालक. पूण कोर्टांत वचून कसयता तो सिद्ध करपाक भरपूर अशक्य आसा. म्हणून ही गोश्ट आमी परत परत सरकाराक सांगतात की बाबा हें 46B कलम जें पळय आसा हें भाटकारी कलम आसा तें फाटीं घेवपाक जाय. पूण आज सरकार आज पर्यंत तें कशेंच आयकना. तो कोणाच्या अंडर काम करता तें आमकां खबर ना. आज बहुजनाचे खुबशे नेते. प्रायमा खातीर व्हिडिओ पत्रकार महेश वांयगणकार, पणजी. सामाजीक वावुरपी एडवोकेट आयरिश रॉड्रिगीस हांणी गोंयकारांनी एकठांय येवन कॅसिनो आड झगडून कॅसिनो गोंया भायर धांवडावंक जाय असो उलो गोंयकारांक मारला. कॅसिनोक लागून गोंय घुवळे वखदां, शिंदळकीचें आनी जुगाराचें केंद्र जालां. भाजपा सरकारान कॅसिनोक तेंको दिल्ले खातीर रॉड्रिगीस हांणी भाजपाक प्रस्न केला. मुख्यमंत्र्यांनी आपलें उतर राखून कॅसिनो प्लॉटेल रायबंचान पणजे हालिल्ले खातीर रॉड्रिगीस हांणी खोस उक्तायल्या. तशेंच आमदार रोहन खवटे, सिद्धार्थ कुंकळेकार आनी पांडुरंग मडकेकार हांणी पुराय सहकार्य केल्ले खातीर रॉड्रिगीस हांणी तांकां दिनवास दिले. कॅसिनो गोंया भायर मारपा खातीर लोकांक आपणालो पुराय तेंको आसतलो अशें रॉड्रिगीस हांणी सांगलें. तशेंच रायबंदरच्यान कॅसिनो हालोवपाक रुपेश हळणकरान भोव सहकार्य केलें म्हूण रॉड्रिगीस हांणी तांची तोखणाय केली. पीपल ऑफ रायबंदर आर रियली रिलीव्ड दॅट एट लास्ट द कॅसिनो dealt in Caravela, which was anchored at Ribandar, was moved out of the area yesterday. It has been the demand of the people of Ribandar that the anchoring of that casino at Ribandar was totally unacceptable to us, because we would not like this social menace of casinos to extend to Ribandar. In fact, we had explained to the authorities that the casino there, besides being an environmental hazard, is also a nuisance to the local fishing community. Prima khatir video patrakar Mahesh Vaingankar, Panji. Ata gheuya ek vyavsayik visav. Romance Buffing Zone. We are specialized in buffing and polishing of all types of two-wheelers. Amaya Apartment, Shop Number 105K18, Arlem Post Office, Margao, Salset, Goa. For more details, contact 7798369675 or 9403618646. Rodrick's Tires and Car Spa. We also deal with tires, latest lift model wheel alignments,
Fox 3D digital camera imaging, wheel balancing, nitrogen gas, automatic tire changing, car polishing, interior cleaning, etc. Our address is shop number 678, Sitara Classic, behind Sitara Bajaj, or ESI Hospital Road, Kolmo Road, Navilim, Goa. Contact 9823939456, 913-000-8707. विसा उपरांत परतून एक फाट येवकार. आतां पळोवया फुडलो खबरो. म्हाल आनी सेवा कर वा गुड्स एन्ड सर्विसीस टॅक्स बिलाक मान्यताय दिवपी गोंय हें पयलें राज्य जावं येता. सगळ्या राज्यांनी ह्या बिलाक 1 एप्रील 2017 मेरेन मान्यताय दिवंक जाय. वरिश्ठ केंद्रीय मंत्र्यांनी ह्या संबंदांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींची भेट घेतल्या. फुडल्या वर्सा 1 एप्रीलच्यान GST लागू करूंक राज्यांनी ते काळ मर्यादे भितर ताका मान्यताय दिवंक जाय. देशातल्या 29 राज्यांमधल्या उण्यात उणे अर्ध्या म्हळ्यार 15 राज्यांनी GST लागू करूंक मान्यताय दिवंक जाय. फुडल्या 30 दिसां भितर उण्यात उणे 15 राज्यांनी ताका मान्यताय दिवची अशी मोख केंद्र सरकारान दवरल्या. गोंय विधानसभेचे पावसाळी अधिवेशन 12 ऑगस्ट मेरेन म्हळ्यार फुडल्या शुक्रारा मेरेन चलतले आनी हे बील बुधवार वा बिरेस्तार मेरेन गोंयांत पावचे अशी सरकाराक आस्त आसा. राज्यसभेन हे बील ह्या सप्तकाक पास जाला आनी सोमाराक ते लोकसभेन दुरुस्ती खातीर मांडटले. मंगळार मेरेन ताका राष्ट्रपतीची मान्यताय मेळटली अशी आस्त आसा. राष्ट्रपतींनी मान्यताय दिल्या उपरांत GST मान्यताय दिवंक गरज पडली जाल्यार गोंय विधानसभेच्या अधिवेशनाचो काळ वाडयतले. GST मान्यताय दिवप गोंय हे पयले राज्य जाले जाल्यार आमकां अभिमानाची गजाल अशें मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार हांणी सांगलें. वरिश्ठ केंद्रीय मंत्री वेंकय्या नायडू हे भाजपाच्या सगळ्या 9 मुख्यमंत्र्या लागी हे बील जाता तितले बेगीन कशें पास करूं येता हाचे विशीं उलयल्यात. भाजपाची सरकारां आशिल्ल्या महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश आनी छत्तीसगड तशेंच युतींतली आंध्र प्रदेश, पंजाब, नागालँड आनी जम्मू आनी कश्मीर हांणी हे बील पास करूंक खाशेली अधिवेशनां आपोवचें पडटले. विरोधी सरकारां आशिल्ली बिहार आनी अस्तेत बंगाल ही हे बील बेगीन पास करूंक उत्सूक आसात. ब्युरो रिपोर्ट प्राइम. ताळगाव गांवच्या मदेकांतूच बेकायदेशीर खोपींची एक वसाहत उभी रावल्या. ही वसाहत जुस्त ताळगांवचे इगर्जे मुखार आनी ताळगांवच्या आमदारांच्या घरा मुखार आसा. ही खोपीची वसाहत कामराबाट हांगच्या वसाहती वरीच जातली, देखून ती जाता तितले बेगीन मोडून उडोवची अशी मागणी भाजपा ताळगांव मंडळान केली. सद्याक देशांत आतंकवादांची भिरांत आशिल्ल्यान हांगा रावतल्यांची पुलीस पळताळणी करची अशी मागणी केली. ताळगांवच्यो आमदार जेनिफर मोन्सेरात तिच्या मतदारसंघातले हे बेकायदेशीर कडेन आड नदर करता असो आरोप मंडळान केलो. ही खोपींची वसाहत सर्वे क्रमांक 291 ह्या वाठारान आयल्या. हो वाठार आदी 2006 वर्सा उत्तर गोंय विकास आनी येवजण प्राधिकरणीन पार्किंग आनी वेरहाउसींग वा साठवणे खातीर राखून दवरिल्लो. तेन्ना बाबूश मोन्सेरात हे शार आनी नगर नियोजन मंत्री आशिल्ले. जे खातीर हो वाठार दवरिल्लो ताचेच खातीर तो वापरूंक जाय. सद्याक सगळीं जड वाहनां रस्त्याचेरूच पार्क केल्ल्यान लोकांक भोव त्रास जातात अशें ताळगांव भाजपा मंडळाचे अध्यक्ष दत्तप्रसाद नायक हांणी शेनवाराक पत्रकारांक सांगले. त्या स्किमीच्या हाजेर बेनिफीट घेता आनी अनदर 500 DSS जी स्कीम आसा फॉर सिनियर सिटीजन्स, तांकां 500 एप्लिकंट्स ताळगांवचे ताचो बेनिफीट घेता. आय वूड टेक दीस ऑपॉर्च्युनिटी स्पेशली टू थँक आर बी टू शो टू द पीपल ऑफ तालिगांव. इट्स अ टोटल फेलियर ऑन द पार्ट ऑफ द MLA. दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा योजना ही जी आसा ही सामकी गरजेची स्कीम आसा प्रत्येक फॅमिलीक. ही स्कीम लोकां कडेन पावची म्हणून तिच्या वटेनच्यान कांयच इनिशिएटिव्ह ना.
गोयच्या सगळ्यात बरी दीनदयाळ भलायकी येवजण लोकां मेरेन पावची हे खातीर थळाव्या आमदारांनी कांयच काम करूंक ना असोय आरोप तांणी केलो. मंडळाच्या सहकार्यान ताळगांवांत 2000 बल्बांचें वांटप जालें आनी ह्यो येवजणी ताळगांवांतल्यान सगळ्या लोकां मेरेन पावच्यो हे खातीर वावुरप्यांनी खूब कश्ट घेतले अशें नायक हांणी सांगलें. तशेंच गोंय हे आतंकवाद्याच्या सावटांत आशिल्ल्यान ह्या खोपींनी रावतल्यांची पोलीस चवकशी जावपाक जाय अशी मागणी नायक हांणी केली. ह्यो बेकायदेशीर खोपी पंचायती मुखार तशेंच आमदाराच्या घरा मुखार उब्यो जाल्यात अशें आसून लेगीत हाचेर कांयच कारवाय जायना. तशेंच तांकां बेकायदेशीरपणान 20 सेवा मेळटा अशें उक्ताडार आयलां अशी माहिती नायक हांणी दिली. आनी लोक सांगताय उजवाडूय बरो पडटा आनी डेफिनेटली बिलाचेरूय हाजो परिणाम जातलो, बिलां कमी जातलीं कारण सेंट्रल गव्हर्नमेंटाची स्कीम. प्रायमा खातीर व्हिडिओ पत्रकार सनी नार्वेकार, पणजी. पियर्णा नागरीक मंच हांच्या आरोपा प्रमाण भाजपा सरकारान सुरू केल्ले इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड म्हळ्यार बेकायदेशीरपणान जमीन बळकावपाचें तंत्र. उपमुख्यमंत्री फ्रांसिस डिसुजा हांणी उतर दिल्ले प्रमाण प्रादेशीक आराखडो 2021 डिसेंबर 2015 मेरेन निश्चित करतले अशें सांगिल्लें, पूण अजून मेरेन तो सुचीत करूंक ना अशी माहिती पियर्णा नागरीक मंचाचे अध्यक्ष प्रकाश बांदोडकार हांणी शेनवाराक आयोजीत केल्ले पत्रकार परिशदेन दिली. प्रादेशीक आराखडो 2021 हाचो मसुदो तयार करून तो लोकां मुखार मांडचो, तशेंच लोकांच्यो सुचोवण्यो विचारांत घेवन हाचेर अंतीम निर्णय घेवचो अशी ह्या पियर्णा नागरीक मंचाची मागणी आसा. भाजपा सरकारान गांवकऱ्यांचो विरोध आसतनाय आयपीबी वरवीं ना हरकत दाखलो दिवन वांशी जुवे ताब्यांत घेतले अशी माहिती पियर्णा नागरीक मंचान दिली. लोकांक नाका आसतना लेगीत हीं कामां फुडें व्हरतात म्हूण तांणी भाजपा सरकाराक धारेर धरलो. खंयच्या आदाराचेर करतलो, जरी तर फायनल करतलो जाल्यार डी नोटिफाय करूंक जाय हो प्लॅन. आमी गोंयची पर्जा 2011 साकून बॉम मारता की हो रिजनल प्लॅन 221 डी नोटिफाय कर. जो ड्राफ्ट प्लॅन आसा तो परतो गांवांत धाडात, विलेजांनी धाडात, आनी तेजेर जे पळय कितें सगळें मॅस केलां, जे पळय पेंट मारला सगळो उडलो तो काडात. आनी बरो गोंयकारांक विलेज जो कोणाक विलेजीन ज्या मनशांक विलेज कशी जाय ते भाशेन प्लॅन करात. पर्रीकारान फोट मारलेले 2011 जेन्ना पर्रीकार सत्तेर येवपाक लागून इतल्यो फोटी मारल्यो की सांगले आपूण हो रिजनल. दिल्लीकारांक तशेंच गोंया भायल्या लोकांक जमनी विकत्यो दिवपाक कांयच कारण मेळिनाशिल्ल्यान भाजपा सरकारान निमित्त काडून आयपीबी मुखार हाडला. हें आयपीबी बेकायदेशीर आसा असो आरोप बांदोडकार हांणी केलो. आदले मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी आपणाली बेकायदेशीर कामां आताचे मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार आनी उपमुख्यमंत्री फ्रांसिस डिसुजा हांचे कडेन सोपोवन आपूण दिल्ली वचून लिपला असो आरोप बांदोडकार हांणी केलो. इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड हो कित्याक केलो तेणेन तयार, हो कोणें केलो? पर्रीकार, मनोहर पर्रीकारान जेन्ना तो गोंयचो सीएम आसलो पळय तेन्ना आनी तो आयपीबी केलो आनी हे आयपीबी डिप्युटी सीएमाच्या हातीन आनी पार्शेकाराच्या हातीन दिवन आपूण दिल्ली पळो. हो आयपीबी जी पळय काडला ते इनलिगली. प्रायमा खातीर व्हिडिओ पत्रकार सनी नार्वेकार, पणजी. यंग बॉयज ऑफ म्हापशे आनी सुधीर कांदोळकर हांच्या जोड पावलान रक्तदान शिबीर शेनवारा मोरण म्हापशे हांगा आयोजीत केल्ले. म्हापशेच्या तरणाट्यांनी असली शिबिरां गोंयभर आयोजीत करपाचें थारायलां. चडांत चड तरणाट्यां मदीं जागृताय हाडप ही हाच्या फाटली मोख. भोव संख्येन तरणाट्यांनी रगत दान करचें ह्या हेतान रक्तदान शिबिरांचें आयोजन करतले. कोणाचो जीव वाटावपाक हें रगत भोवच गरजेचें थारता अशें म्हापशेचे नगरसेवक सुधीर कांदोळकार हांणी सांगलें. इतल्यान आयच्यो खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा वॉट्सॅप करात 9637 9294 ह्या क्रमांकाचेर. पळयत रावात प्राईम.